अर्गान तुका सुम्या जिसो, होगळाप तुका सुम्या जिसो, महिमा तुका सुम्या जिसो, स्तुती तुका सुम्या जिसो, होसान्ना तुका सुम्या जिसो, आलेलुया आलेलुया आलेलुया। मुझे नाव फ्लाविया बार्बोसा, हांव शिरवांत येयल्या। हांव मोइजे बरी उलोवपी न्ही, ताणें सांगिल्लें बरी इस्रायल परचेक सर्वेश्वर देवान मिसून काडटना ताणें म्हळें हांव बरो उलोवपी न्ही म्हणून। तशें आमी सांगता आज ते दाडा सर्वेश्वर देवान खाली म्हळें उलोवणें दिता तो कोण, हांव न्ही, मनशांक बेरोवा म्हणो करता तो कोण, हांव न्ही म्हूण। तशें आज हांव सांगूंक धैर्य घेता, हांव बरें उलोवपी न्ही। हांव कितें सांगूंक सोदता म्हळ्यार हांवें देवाचे उतार म्हाका वर्सां उड आसनात, पूण हांव देवाचे उतार हप्ते एक पाटी येवन आयकल्ल्या वरवीं म्हाका देवाची मस्त वळख जाली आनी म्हजो भावार्थ घट जालो आनी मस्त म्हजें तें अजापां जाल्यांत। एक व्हडलें अजाप कितें म्हळ्यार स्टॅनी ब्रदराचेंत हांव एका वर्सांत हांव न्हू देवा लागीं एकच मागून आसली, म्हाका स्टॅनी ब्रदराक परत्यान देवाचे उतार दिवंक ह्या थळार वयर म्हाका पळयचे म्हणून। आनी हंता रे देवान तांकां वयर पयलें कॅन्डल भेटोवंक हंता वयर हाडले। हांवें अर्घ दिती गेली हांव आनी जस्ट 2 दिसां पयलीं हांवें मस्त रोडोन मागलें ताका देवाचे उतार दिवंक म्हाका पळयचे ह्या आल्तारीर। ते सांगूंक म्हाका मस्त संतोश भोगता आनी आमी देवाचे उतार आयकून ते पाळयले वरवीं पवित्र आत्मो आमचे ते मस्त अजापा करता म्हूण सांगूंक संतोश पावता। आनी आमी बऱ्या मनान नितळ मनान आनी नितळ काळजान देवा लागीं मागा जाय म्हूण तुमचे लागीं खुशी व्हरता। आनी म्हज्या पुताक तशें पोर एग्जाम आसली जर्मनीची, ती मस्त टफ आसली। 100 भुरग्यान म्हजो एकलो पूत मात एकलो पास जाला हें सांगूंक हांव संतोश पावता। जर्मनीक आमी ताचे रिजल्ट जाला एका वर्सा पयलें 100 भुरग्यांत कोणी पास जावनात भुरगीं, म्हजो पूत मात देवान ताका पास केला हें सांगूंक संतोश पावता। आनी देखून तुमी देवाच्या उतरांत मोगांत ताची वळख घेवन म्हणजे बरी मस्त भावार्थांत घट रावल्यार तुमचे थंय अजापा करूंक शकता। पवित्र आत्मो मस्त काम करता ह्या थळार म्हूण सांगूंक संतोश पावता। आनी अर्गान दिता, अर्गान तुका सुम्या जिसो, होगळाप तुका सुम्या जिसो, महिमा तुका सुम्या जिसो, आलेलुया आलेलुया आलेलुया।